भागेवंत पावलून तेसलोनिकारांक बरयलोलें पयलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आमी कसले कश्ट काडटले आनी कशे हारपीत जातले हाचो तुमकां उगडास आसा. तुमकां कोणाकूच जोड जायना जावंक आनी तुमकां देवाचें शुभ वर्तमान परगटतले तेन्ना दीस रात आमी वावर करतले. भावार्थाचें सत तुमी मानून घेतलां तेन्ना थावन तुमचे शोरशी कशे भाशेन प्रमाणीकपणी नियानितीन आनी चूक विरेत आमी चल्ल्या ताचे गवाय तुमी आनी देव बापूय आपले भुरग्यां सरी करता तशें आमी तुमचे मदल्या जण एकल्या सरी केलें म्हूण तुमी जाणत. आपल्या राज्याच्या वैभवाक तुमकां आपयल्यान ते देवाक सोबता तसलें जिवीत तुमी जिवंक तुमकां आमी सारकी वाट शिकयली. तुमकां धीर दिलो आनी नेटान उलो मारलो. देवाक निरंतरी आमी आर्गां दिवंक आनी एक कारण हें, आमचे कडसून तुमी देवाचो निरोप घेतलो तेन्ना मनशाचें उतर कशें तुमी तो मानून घेतलो ना, बगर देवाचें उतर कशें तर तें खरेंच ताचें उतर आनी तुमा भावार्त्या मदें तें आपलें बळ दाखयत आसा. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो थाव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. म्हणया, सर्वेस्परा, तुवें म्हजो थाव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. तुज्या आत्म्या कडचो खंय म्हूण परस पयस सरून वचूं, तुज्या मुखावेलो खंय म्हूण पळोवन लिपूं. स्वर्गांत चडूंक गेल्यार तूं आसा थंय, नरकांत पडून रावल्यार तूंच म्हजे मुखार. जबाब, सर्वेस्परा, तुवें म्हजो थाव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. पाखोटें लावन उदेंती वाटेन उडून वचोन जाल्यार, दर्या उतरून अस्तमते वाटेन बिराड सोडून काडल्यार, थंयसरूय तुजो हात म्हजेर देंवता, तुजो उजवो हात म्हाका घट धरता. जबाब, सर्वेस्परा, तुवें म्हजो थाव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. काळाक म्हाका लिपोवन दवरूं आनी म्हजे भोंवतणी उजवाड रातचो अंदार जावं, अशें म्हणून जाल्यार तो काळोख तुका काळोख न्हय, कित्याक तुज्या दोळ्यां मुखार रात दीस वरी परजळटा. आंधार आनी उजवाड तुका एकूच. जबाब, सर्वेस्परा, तुवें म्हजो थाव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. उद्गार, सर्वेस्पराक जोय जोय. जो कोण देवाच्या उतराक पाळो दिता असल्या मनशा सवें खरेंच देवाचो मोग सोपूर्ण जाला. सर्वेस्पराक जोय. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून म्हणलें, दोंग्यान धर्मशास्त्र्यानो आनी फारिजेवानो, तुमचें खोटा, तर तुमी चुनो काडलोल्या समाधी सारके. त्यो भायल्यान मनशाक सोबीत दिसतात, पूण भितरल्यान मेलोल्यांचे हाडांनी आनी सगल्या जिनसाचे ओळशिकेन भरल्यात. तेंच परी तुमी भायल्यान लोकांक प्रमाणीक दिसतात खरें, पूण भितरल्यान तुमी दोंगेपणान आनी खोटेपणांत भरल्यात. दोंग्यान धर्मशास्त्र्यानो आनी फारिजेवानो, तुमचें खोटा, तुमी प्रवादीचें फोंड बांदतात आनी प्रमाणीक मनशाच्यो समाधी नेटयतात आनी म्हणटात, आमचे पुर्वजांचे दिसांनी आमी आसतले जाल्यार प्रवादीचें रोगोत वारोवंक ताचे बराबर आमी वांटो घेवचें नासल्याव. म्हणटोच प्रवादीक जिवेशी मारतल्यांची तुमी सोंसोत म्हूण तुमचेंच तुमी गवाय. बरें तर, तुमच्या पुर्वजांचें माप तुमी भरात. देवाचे शुभ वर्तमानये वाकांनी तुका क्रिस्ता. मुखेल वळ भितोल्यान खोटेपणान आनी दोंगेपणान भरलेले आसात. नियाळाक आदार. फिगोर्जींत कसलोय पाद्र विगार वावर करून फुडें सोदता जाल्यार कांय फिगोर्ज्यांनी भावना आडकोळ्यो हाडटात म्हणून म्हारगाय वाडल्या आनी कित्याक आमकां रेनोवेशन जाय? लोकांक उबी रावन एडजस्ट करून दी. देव मंदीर कित्याक वाडोवंक जाय? बरें आसा, पूण आपल्या घरांत एक वो दोग भुरगीं. पूण हालींच व्हडल्या राजाच्यो पोलाश्यो कश्यो काडल्यात. कुटूंब रावता लंडन आनी माय पाय जियेता भीक मागून. असली आमची क्रिस्तांव आसात फिगर्जेनी. हातूंत हांव पडटां काय? देवाचो वावर फुडें वचूंक आडकोळी, पूण आपले सादयता आनी देवा मुखार माती खातात. भाग्यवंत पावलू तेसलकरांक शाबासकी दिता, कित्याक देवाचो वावर फुडें व्हरूंक त्या समुद्यांत भावाट्यांनी आपलें जिवीत झरयलें, आपली ग्रेसकाय वांटली आनी लोकांक एकठांय करून हारपीत जाताली, कित्याक तांच्याच क्रिस्तांवचो मोग रिगून आसलेलो. शुभ वर्तमानान जेजू आपले सिसांक परगोडटा, फारिजेवान आनी दोन शास्त्रां भाशेन जायनाकात. ते आपले सादोवंक देवाचो वावर फुडें व्हरूंक दिनात, कित्याक तांकां पुस्कळ ग्रेसकाय आनी पट्टी लोकां थंय मेळटा आनी दुसरी गरीब वयर चडोवंक तांकां नाका. आमचे फिगर्जेनी दोंगे आनी खोटे फारिजेव आमी पळयता. फारिजेव भाशेन न्हय, पूण क्रिस्तांची खरी पाटलादार कशी देव मंदिराचो वावर फुडें वचूंक आदार सहकार दिवया. अंतर नासतना सांगाता एकचारीची पवित्र सोबा बांदुया. तर आयज आमचें मागणें जावन दी, फारिजेव भाशेन न्हय, नीस क्रिस्तांव भाशेन देवाचो वावर करूंक आमचेशी तुराव जेजू.